एक मशीन दिसता तुमकां न्ही ताका म्हणटा स्पीड लायन मिल्किंग मशीन. म्हणजे आमी दूध जे काडटा गोरवांचे ते ताका आमी हात लायना. सो हांगा 4 गायी उब्यो करतात आनी ताका डायरेक्ट त्या मिल्किंग मशीनचे कप्स लायले वता आनी दूध डायरेक्टली त्या चॅम्बरांत येता. म्हणजे आमी ताका प्रॅक्टिकली हात लायना. आमी स्वच्छ किंवा हायजिनीक दूध निर्मिती खातीर हे खास करून न्ही केला, कित्याक ऑलमोस्ट जे बॅक्टेरिया दुधान आसा तितलेच बॅक्टेरिया उरता ते आनी मल्टिप्लाय जायना. म्हणून ते क्लीन मिल्क प्रोडक्शनाचो एक भाग आसा. ते दूध येता आनी ह्या चॅम्बरान सेटल जाता. ज्या गायचें दूध कितलें काडटा ते प्रत्येक हांगा मेजर जाता. गायन कितलें दूध दिलें ताजें हांगा मेजरमेंट एटोमॅटीक आमकां पळोवपाक मेळटा. ओके, ते वे करपाची गरज ना. आयलें दूध जें हांगा येता हो मिल्क कलेक्शन टँक. हांगा 14 लिटर्स दूध जमा जाल्या नंतर एक पंप स्टार्ट जाता आनी त्या पंपाचो बल्क मिल्क कूलर, ह्या कुलराक चिलिंगाक वता. ओके, आतां हातून ऑलरेडी दूध आसा आनी तें चील जाता. दॅट इज अरावंड 5 डिग्री टेम्परेचराक आमी चील करता तें दूध आनी ताज्या नंतर गोवाडेरीचो टँकर येता आनी हें दूध व्हरता. ह्या सगळ्या प्रोसेसान आमी दुधाक खंयच आमच्या मनशाचो हात लागना. इट इज फ्री फ्रॉम ह्युमन हँड. म्हणजे हातांतल्यान कितें जर कंटॅमिनेशन जाता कितें जावंक शकता जाल्यार सगळ्यो पॉसिबिलिटीज आमी केअर घेतात. आनी एक स्वच्छ दूध आनी निर्मेळ दूध तयार करपाचो आमचो एक प्रयत्न आसा. आनी 15 वयर दूध दिवपी आसा. अरावंड अप टू 27 लिटर पर्यंत आमच्या फार्मात दूध दिला पर डे एका गायन. तांकां आमी सेपरेट फिडींग करतात. म्हणजे जनावरांच्या गरजेनुसारच तांकां खाद्य दिलें वता. सो प्रोडक्टिविटी बी खाद्यानुसार ती प्रोडक्शन करतात. डेली कलेक्शन आमचे अरावंड 500 लिटर पर डे. हय, आतां लीन सिजन सुरू आसा. ऑक्टोबराच्यान फ्लश सिजन सुरू जातलो. 2 फावट आनी सगळे गोवाडेरीकच वता. ओके, आमी सेल बी कांय करना. होल आमच्या स्टेटाचे डेफिसीट भरून काडपाक लागून आमी कंप्लीट स्टेट डेरीचे आसा. आमच्यो आतां 63 गायी आसा पूण तातूंतले 41 दूध दिता पटिवार. उरलेल्यो ड्राय आनी प्रेग्नंट आसात. तशेंच आनी एक आमचें फार्म आसा दुसऱ्या जाग्यार. हांगा 3 म्हयने पर्यंत वासराक आमी दवरता. 3 म्हयने पर्यंत ताका दूध दिल्या नंतर आनी एक फार्म आसा म्हणजे हिफर ब्लिडींग फार्म ऑर हिफर ग्रोईंग फार्म. त्या फार्मार व्हरून तांचे फुडलें आमी वेवस्थापन करता. जेन्ना ते 7 म्हयन्याचे प्रेग्नंट जातात तेन्ना त्या शेडीन हाडटा आमी. सो हे फक्त मिल्किंग युनीट हो हांगा आनी ल्हान पाडकांचो युनीट. वेरेज तो जस्ट आतां डेलिव्हरीक जावपाचो युनीट आनी मदलो युनीट आसा तो आमी तळे म्हणून थंय आमी आनी एक आमची फार्म आसा. आणि हे जे ॲनिमल्स आम्ही आता गायो हाडटा त्यो महाराष्ट्रांतले. तर महाराष्ट्रातले क्लायमेटीक कंडिशन्स आणि गोंयच्यो हातूंत खूब फरक आसा. सो आनी दुसरी म्हणजे म्हाका सदांच एक हुस्को लायफ स्टॉक जेन्ना पळय आमी हँडल करपाची डिसिजन घेता तेन्ना आमी मातशें पयलीं वातावरण पळय कशें ती खंयच्यान एनिमल्स येतली, वेदर दे वील गेट एक्लेमेटायज, हे हो सगळो विचार तयार करता. म्हणजे तुम्ही हो विचार केला कारण मेन म्हणजे क्लायमेट. आणि आम्ही सुरू केले आणि मागीर ते एनिमल्स दे डोंट सर्वायव. मातसो म्हजो सुरवातीक हो नेगेटीव अप्रोच आशिल्लो आनी ताका कारणां आशिल्लीं. नेगेटीव अप्रोच म्हणजे कितें की उगीचच म्हणजे नाका ना म्हणपाच्या खातीर न्ही, बट म्हाका पयलीं तकलेन म्हणजे ते क्लायमेटीक कंडिशन दॅट वॉज मेन कन्सर्न. सो समहाव भरपूर आमची टू अँड फ्रो डिस्कशन जाली. मागीर हांव आनी महाराष्ट्रांत हे जे कोणी डेरी ऑलरेडी डेरीन आशिल्ल्या लोकां कडेन ते वचून उलयले, हांव उलयलें इंडिपेंडंटली. आनी मागीर अशें ठरलें की आमी एक स्मॉल नंबर ऑन ट्रायल बेजीस आमी सुरू करया. आनी ताज्या बरोबर जो आमचो कितें पळय एक्सपिरियन्स आसतलो ताजेर मागीर फुडले स्टेप्स घेवया. कारण कितें आसा, हांवें जेन्ना ही गोश्ट म्हज्या फॅमिली भितर म्हणजे म्हज्या चल्याक जेन्ना सांगली ते सामके सगळे एक्सायटेड. 200 गायो आनी कितें अशे व्हडले व्हडले नंबर्स सांगतात. हांवें थंडपणान सगळ्यांचें आयकून घेतलें. आमी तुमकां सजेशन दिवपाक सामकी फ्रिडम, जाय ते तुमचे आयडिया सजेशन जे कितें आसा ते तुमी मांडात. बट
निमाणे पळय कोण जी डिसिजन घेतले ते हांव आनी ताजे पण ते एक तांची एक गोश्ट एक बरी आसा की ते गीव सजेशन ते भरपूर आयडियाज दितात आनी हांव तांकां ब्लेम करना कारण तांचें एक्सपोजर तशें आसा इंडियेचें म्हणा किंवा इंडियाच्या भायर सो सजेशन्स आनी आतां इंटरनेट त्याच्यावर सगळी मारली 2-3 हे ती टाक करून हे जी व्हडली इन्फॉर्मेशन आयली ती मागीर पास ऑन गेली सो अशें थोडो टायम गेलो मागीर हांवें सांगलें बरोबर आसा लेट्स होप आमी त्या स्टेजीचेर आमी पावचे पण सुरवात धा एनिमलान करची आनी तांणी सामकी म्हणजे आनंदान हय बरोबर अशें करून ही सुरवात जाली आतां ही वाटचाल जी पळय आसा खुबश्यो अडखळी आयल्यो त्यो प्रत्येक नव्या वेव्हारान जातून आपल्या स्वताक तितली नॉलेज नासता पण हाव आय वॉज फॉर्च्युनेट इनफ टू गेट person like Mr. Orlan and Dr. Dubey for the technical knowledge along with the business aid. म्हणजे तो बाबा at the end of the day तो प्रॉफिट कडेन कसो व्हरप पण इनिशियली एक सांगता की इट इज नॉट प्रॉफिटेबल यू शूड हॅव सम पेशन्स टू सस्टेन असे एकदम ती वर्टिकल उडी मारून जायना सो असे हे सगळे लक्षात घेऊन हो जो काही आम्ही व्यवहार हो धंदो पळय आमी जो सुरू केलो आणि जेन्ना हे सरळ ही वाटचाल आणि जेन्ना हांणी म्हाका येवन सांगलें की तुमकां हो अवॉर्ड मेळ्ळा एक आय वॉज सरप्रायज बी म्हाका खूब आनंद जालो अरे वा म्हणलें पण एक आसा हे अवॉर्ड म्हाका न्ही वो सगळी जी पळय आमची टीम आसा आनी ज्या म्हणजे आतां हे धरून पळय जे ती काम करतात प्रत्येक हातून की दीस हाजेर सगळ्याचो हक्क आसा पण कितें आसता की खंयची गोश्ट आपण जेन्ना नवी सुरू करून ती थोडो तेंप चलून ती मागीर अशा लेवलाचेर अप्रिशिएट जातली एक प्रकारचे आनी एक जोमान मनशान फुडें सरचें अशें दिसूंक लागता सो ॲज इट इज विदावट द अवॉर्ड आमची प्लॅनिंग अशें आसा की आज आमी 500 लिटर्स पर डे म्हणटा आमी ते जवळ जवळ 1000+ लिटर पर डे त्या लेवलाचेर पावूंक जाय त्या लेवलाचेर पावता की then we will think of value addition to our milk product. So, आता ती एक मोख मुखार करून आमकां फुडें सरपाचें आसा सो आनी बाकीच्यांनी हांणी सगळ्यांनी तुमकां इतल्यो सगळ्यो गोश्टी डिटेलान सांगल्या पण एक गोश्ट आमी सी विथ बेस्ट ऑफ इंटेन्शन आमी म्हणटा न्ही की बाकीच्यांकय म्हणजे ज्या लोकांक तितली नॉलेज ना जी म्हाका नाशिल्ली तशी ती जी शेतकऱ्यांक बाकीच्या ती नॉलेज तांकां मेळची आनी त्या प्रमाणे तांकांय कितें तरी उत्साहान तांणी फुडें सरून ह्यो गोश्टी डेरी जावं कल्टिवेशन ऑफ ग्रास ह्यो गोश्टी करच्यो अशी आमची मना पासून इच्छा आसा आनी आमी त्या दिशेन काम करीत आसा